नमस्कार म्हज्या प्रिय देशवासियांनो. मन की बातच्या आनी एका वाट्यांत तुमच्या सगळ्या वांगडा जुडटना म्हाका खोस जाता. हांगासर वेंचणुकेच्या बोवाळांत आमी तुमच्या पत्रां वरवीं आनी संदेशांतल्यान देश आनी देशांतल्या लोकांच्या कामगिरीचेर आमची खोस एकामेका कडेन वांटून घेतल्या. हे खेपे आमी देशांतल्या अशाच एका व्हडल्या कामगिरीन मन की बात सुरू करतात. इश्टानो, भारतान सदांच विज्ञानाक देशाचे प्रगती कडेन जोडला. हो विचार मतींत घेवन आमचे शास्त्रज्ञ नागरी अणू कार्यावळ मुखार व्हरतात. तांच्या यत्नांक लागून हो कार्यक्रम राष्ट्र निर्मितींत म्हत्वाचें योगदान दिता. हाचो आमचे उद्देगीक वाड, उर्जा क्षेत्र आनी भलायकी क्षेत्रांत व्हड फायदो जाला. भारताच्या नागरी अणू कार्यावळीन शेतकारां सावन आधुनीक नवनिर्माण करप्यां मेरेन खूब आदार केला. इश्टानो, फकत कांय दिसां आदीं आमच्या अणुशास्त्रज्ञांनी आनीक एक व्हडली कामगिरी करून भारताक अभिमान मेळोवन दिला. तमिळनाडूंतल्या कल्पकम शारांत फास्ट ब्रिडर रिएक्टरान क्रिटिकॅलिटी मेळयल्या. वास्तवीक ही ती पातळी आसा जेन्ना रिएक्टर पयलेच खेपे सेल्फ सस्टेनिंग न्यूक्लियर चेन रिएक्शन यशस्वीपणान साध्य करता. ह्या पावण्याचो अर्थ रिएक्टर आतां ऑपरेशन टप्प्यांत पावप असो जाता. भारताच्या अणु उर्जा प्रवासांतलो हो इतिहासीक मार्गदर्शक फातर. आनी व्हडली गजाल म्हळ्यार अणु रिएक्टर पुरायपणान स्वदेशी तंत्रज्ञानान बांदिल्लो आसा. इश्टानो, ताका ब्रिडर रिएक्टर कित्याक म्हणटात हाचे फाटल्यानूय एक कारण आसा. ही एक अशी पद्दत जी उर्जा तयार करपा वांगडाच फुडारा खातीर नवें इंधनूय स्वताच तयार करता. इश्टानो, मार्च 2024 वर्साचो तो वेळूय म्हाका याद जाता जेन्ना हांवें कल्पकमांतल्या रिएक्टराचें कोर लोडिंग पळयलें. भारताच्या अणू कार्यावळींत अमुल्य योगदान दिवपी सगळ्यांक हांव परबीं दितां. देशांतल्या लोकांचें जिवीत बरें आनी सोंपें करपाचें तांणी केल्ले यत्न खूब तोखणायेचे आसात. हाका लागून विकसीत भारता खातीर आमच्या संकल्पाकूय एक नवी उर्जा मेळटली. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, आयज मन की बात वरवीं म्हाका एके अशा शक्ती विशीं उलोवपाचें आसा जे अदृश्य आसा, पूण जाचे बगर आमचें जिवीत एक खीण लेगीत जिवंक शकना. ही तांक भारताक मुखार व्हरता. ही आसा पवन शक्त. आमच्या पुर्विल्ल्या ग्रंथांत म्हणा, वायुर्वा इति व्यष्टीः वायुर्वै समष्टीः. म्हळ्यार वायू हें फकत एक तत्व न्हय, ती जिणेची उर्जा, ती विश्वाची शक्त. इशानो, आयज हीच वाऱ्याची शक्त भारताचे उदरगतीची नवी काणी बरोवपाक लागल्या. भारतान हालींच पवन उर्जेच्या मळार व्हड यश मेळयलां. आतां भारताची पवन उर्जा निर्मिती क्षमता 56 गिगावॅट परस चड जाल्या. फकत फाटल्या एका वर्सा सुमार 6 गिगावॅट नवी क्षमता जोडल्या. पवन उर्जेच्या मळार भारत नेटान फुडें वता आनी संवसारूय आमचे कडेन पळयता. इश्टानो, आयज भारत पवन उर्जेचे क्षमतेंत संवसारांत 4थ्या क्रमांकाचेर आसा. हें आमच्या अभियंत्यांच्या, आमच्या तरणाट्यांच्या कश्टाचें आनी देशाच्या सामुहीक इत्सेचें प्रतीक आसा. इश्टानो, गुजरात, तमिळनाडू, महाराष्ट्र, राजस्थान सारकीं जायतीं राज्यां ह्या क्षेत्रांत आपलो बावटो उबयतात. गुजरातांतले कच्छ, पाटण, बनासकांठा सारके वाठार जंय पयलीं फक्त वाळवंट दिसताले, आयज थंय व्हड रिन्युएबल एनर्जी पार्क तयार जावपाक लागल्यात. हाचो फायदो तरणाट्यांक जाता. नव्यो संदी निर्माण जातात. नवी कुशळटाय तयार जावपाक लागल्या. रोजगाराचे नवे मार्ग उक्ते जावपाक लागल्यात. इश्टानो, भारताचे उदरगती खातीर सौर आनी पवन उर्जा गरजेची आसा. ही फकत पर्यावरणाची गजाल न्हय, तर ही आमच्या फुडाराची राखण. हातूंत आमची सगळ्यांची भुमिका आसा. आमकां वीज वाटोवची पडटली, निवळ उर्जा आपणावची पडटली. देशांतल्या दर एका पावण्यार अशे यत्न गरजेचे आसात, कारण ह्याच माध्यमांतल्यान व्हडले बदल जातात. इश्टानो, मे म्हयनो शुभ प्रसंगान सुरू जावपाचो आसा. थोड्या दिसांनी आमी बुद्ध पौर्णिमा मनयतले. तुमकां सगळ्या देशवासियांक हांव अग्रीम शुभेच्छा दितां. भगवान गौतम बुद्धाचो जीवन संदेश आयज लेगीत तितलोच प्रासंगीक आसा. शांती आमच्या भितर सुरू जाता अशें तांणी आमकां शिकयलां. स्वताचेर जैत मेळप
हें सगळ्यांत व्हडलें जैत अशें तांणी सांगलां. आयज संवसार कसो तणाव आनी संघर्श भोगता अशा काळांत बुद्धाच्या विचारांक आनिकूय म्हत्व आयलां. इश्टानो, दक्षिण अमेरिकेंतल्या चिली देशांतली एक संस्था भगवान बुद्धाचे विचार मुखार व्हरता. लद्दाखांत जल्मल्ल्या ड्रबपोन ओद्जर रिनपोचे हांच्या मार्गदर्शना खाला हें काम सुरू आसा. ही संस्था ध्यान आनी करुणा हांकां लोकांच्या जिविता कडेन जोडटात. कोचिगुआज देंगणांत बांदिल्ल्या स्तुपांतल्यान लोकांक शांतताय अणभवपाक मेळटा. खरेंच हें पळोवन म्हाका अभिमान दिसता. भारताचो पुर्विल्लो प्रवाह संवसारांत पावपाक लागला. पयसुल्ल्या सुवातींचेय लोक तातूंत सामील जावपाक लागल्यात. इश्टानो, बौध्द परंपरा आमकां सैमा कडेन जोडपाकूय शिकयता. भगवान बुद्ध हांकां एका झाडा पोंदा आत्मज्ञान मेळ्ळें. सैम हो आमच्या जिविताचो एक अभिन्न वांटो. देशांतूय अशे यत्न सुरू आसात. कर्नाटकांतलो कर्म मठ हाची एक बरी देख. हो मठ म्हळ्यार एक जिवंत रान वाठार आसा जो 100 एकरा भितर पातळ्ळा. ह्या रानांत 700 परस चड थळावी झाडां सांबाळून दवरल्यात. इश्टानो, बुद्धाचो संदेश फकत भूतकाळ न्हय, आयज लेगीत तो प्रासंगीक आसा आनी फुडारा खातीरूय गरजेचो आसा. बुद्ध पौर्णिमेचो हो प्रसंग प्रेरणा दिता. आमच्या जिवितांत शांतताय वाडोवया, करुणा आपणावया आनी समतोल घेवन मुखार वचूया. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की आमच्या देशांत आतां 23 जानेवारी सावन म्हळ्यार नेताजी सुभाष जयंती सावन 30 जानेवारी मेरेन म्हळ्यार गांधीजींच्या पुण्यतिथी मेरेन प्रजासत्ताक महोत्सव मनयतात. ह्या उत्सवाचो एक म्हत्वाचो भाग म्हळ्यार बिटींग रिट्रीट. आयज हांव तुमचे कडेन बिटींग रिट्रीट विशीं चर्चा करता, कारण ताचे फाटल्यान एक खाशेलें कारण आसा. इश्टानो, ह्या महोत्सवांत वेगवेगळ्या बँडांची विंगड विंगड संगीत परंपरा दिसून येता. हें तुमी पळयलां आसतलेंच. फाटल्या कांय वर्सांत तातूंत भारतीय संगीताचो आस्पाव वाडला आनी देशांतल्या लोकांकूय तो खूब आवडला. अंदूचो बिटींग रिट्रीट सुवाळोय खूब याद उरपा सारको आशिल्लो. वायुसेना, लश्कर, नौदल आनी CAPFच्या बँडांनी खूब बरी कामगिरी केली. इश्टानो, उत्कृश्ट संगिता वांगडा अद्भुत फॉर्मेशनांचो हो कार्यक्रम सगळ्यांचें लक्ष ओडून घेता. वायुसेनेच्या बँडान सिंदूर फॉर्मेशन केली. नेवल बँड हांणी मत्स्य यंत्राची फॉर्मेशन केली. त्याच वेळार वंदे मातरमाची 150 वर्सां आनी क्रिकेटांत भारताक मेळिल्लें यश लेगीत आर्मी बँडांच्या सादरीकरणांत दाखयलें. इश्टानो, बिटींग रिट्रीटा उपरांत हो सगळो वावर आनी ही कामगिरी ल्हव ल्हव पयस वताली. पूण आतां हे बाबतींत खूब बरो यत्न जाला. बिटींग रिट्रीटचें संगीत पयलेच खेपे वेव्ज OTTचेरूय उपलब्ध आसा. मुखावेल्या काळांत हेर प्लॅटफॉर्माचेरूय तें मेळटलें. तुमी जरूर आयकात. तुमच्या सशस्त्र दळांचो आनी तांच्या परंपरेचो तुमकां खूब अभिमान जातलो. इश्टानो, फाटल्या कांय वर्सांत देशांतल्या वेगवेगळ्या वाठारांतल्यान सैम संवर्धनाच्यो प्रेरणादायक कथा मुखार आयल्यात. ह्यो कथा आमकां आशा आनी अभिमान दितात. मन की बात आयकुप्यांकडेन कांय उदाहरणां हांव सांगपाक सोदतां. हीं आयकून तुमचें काळीज प्रसन्न जातलें. पयलीं कच्छच्या रणाचेर उलोवया. पावस सोंपता म्हणसर हांगाची धर्तरी जिवी जाता. दर वर्सा लाखांनी फ्लेमिंगो हांगा येतात. पुराय वाठार गुलाबी रंगांचो जाता. देखून ताका फ्लेमिंगो सिटी अशें म्हणटात. हांगा ही सुकणीं घोटेर करून भुरगीं पोसतात. कच्छचे लोक तांकां लाखाजी के बाराती म्हणटात. आतां लाखाजीचे हे बाराती कच्छांत पर्यावरण संरक्षणाचें सोबीत प्रतीक जाल्यात. इश्टानो, दुसरी काणी मनीस आनी रानवटी जनावरांच्या सहकाराची, आनी ही आसा उत्तर प्रदेशांतल्यान. हांगा तराई वाठारांनी कापणी वेळार हत्तींचे कळप गांवचे वटेन येतात. हाका लागून संघर्श जावपाची शक्यताय वाडटा. पूण आतां UPंत लेगीत गजमित्र ह्या सारके यत्न सुरू जाल्यात. गांवांतलेच लोक एक पंगड तयार करून हत्तींचेर नदर दवरतात. ते लोकांक वेळार सतर्क करतात. हाका लागून संघर्श उणो जाता
आनी लोकां मदीं विश्वास लेगीत वाडत आसा. इश्टानो, मध्य भारतांतल्यान एक बरी खबर आयल्या. छत्तीसगडांत ब्लॅक बक म्हळ्यार काळें हरण परतून दिसूंक लागला. एका काळांत तांची संख्या खूब उणी जाल्ली, पूण सतत यत्न जाले आनी संवर्धन वाडत गेलें. आयज ते परतून उक्त्या शेतांत धांवतना दिसतात. हें आमच्या शेणिल्ल्या दायजाचें परतून येवप आसा. ग्रेट इंडियन बस्टर्ड म्हळ्यार गोडावणाच्या संवर्धनांतय अशीच उमेद दिसता. ही सुकणीं पयलीं आमच्या वाळवंटी वाठारांची वळख आशिल्ली, पूण एका काळार तांची संख्या खूब उणी जाल्ली. परिस्थिती अशी आशिल्ली की हें सुकणें विलुप्त जावपाचें वाटेर पावलें. पूण आतां ताच्या संवर्धनाची व्हडली मोहीम सुरू आसा. शास्त्रीय पद्दत आपणावप सुरू आसा. प्रजनन केंद्रां तयार जाल्यात आनी आतां नव्या जिविताची सुरवात दिसता. इश्टानो, सैम आनी मनीस वेगळे ना. आमी एकमेकांचे साथीदार. जेन्ना आमी सैमाक समजतात, ताचो आदर करतात आनी ताचे वांगडा एकठांय रावतात, तेन्ना बदल स्पश्टपणान दिसता. आयज हो बदल देशाच्या दर एका कोनशांतल्यान एक नवी आस्त म्हणून उदेता. म्हज्या प्रिय देशवासियांनो, ईशान्य हो आमच्या सगळ्यां खातीर अष्टलक्ष्मी. हांगा खूब प्रतिभा आसा आनी ईशान्येकडली सैमीक सोबीतकाय सगळ्यांचें लक्ष ओडून घेता. मन की बात वरवीं लेगीत आमी खूबदां ईशान्येकडल्या लोकांच्या यशाचेर भासाभास करीत आयल्यात. आयज हांव तुमचे कडेन अशीच आनीक एक कामगिरी आनी ती म्हळ्यार बांबू क्षेत्रांत ईशान्येक मेळिल्ल्या यशाचेर चर्चा करतलों. इश्टानो, जी गजाल एका काळार भार म्हणून समजताले, ते आयज रोजगार, वेवसाय आनी नवनिर्माणाक नवी चालना दिता. आमच्यो आवय भयणी ताचे सगळ्यांत व्हडले लाभार्थी आसात. बांबूंची व्याख्या बदलून कितलो बदल जाला तें कळटकच तुमकां अजाप जातलें. इश्टानो, ब्रिटिशांनी केल्ल्या कायद्या प्रमाण बांबूंची व्याख्या झाड म्हणून केल्ली आनी ताचे कडेन संबंदीत नेम खूब कडक आशिल्ले. खंय तरी बांबू व्हरपाचो जाल्यार खूब कठीण जातालें. अशे परिस्थितींत हांगाचे लोक बांबू संबंदीत वेवसायांतल्यान पयस जायत गेले. इश्टानो, 2017 वर्सा हो कायदो बदलून आमी बांबूक झाडांच्या श्रेणींतल्यान भायर काडलो. ताचे परिणाम सगळ्या मुखार आसात. आयज पुराय ईशान्येक बांबू सॅक्टर फुलता. लोक नवनिर्माण करून सेगीत मोल जोडटात. इश्टानो, त्रिपुराच्या गोमती जिल्ह्यांतल्या बिजॉय सूत्रधार आनी दक्षिण त्रिपुराचो प्रदीप चक्रवर्ती हांचे विशीं उलोवया. नवे कायदे तांणी स्वता खातीर एक व्हड संद म्हूण पळयले. मागीर तांणी आपलें काम तंत्रगिन्यानाक जोडलें. आयज ते पयलीं परस चड आनी अदीक बरें बांबू उत्पादन तयार करतात. नागालँडाच्या दिमापूर आनी भोंवतणच्या वाठारांनी जायते सेल्फ हेल्प गट आसात, जांणी बांबू संबंदीत खाद्य पदार्थांत मोल वाडोवपी काम केलां. तशेंच खोरोलो क्रिएटिव्ह क्राफ्ट सारके पंगड आसात, जे बांबू फर्निचर आनी हात मागाचेर काम करतात. इश्टानो, मिझोरामाच्या ममित जिल्ह्यांत पंगड आसात, जे बांबू सावन टिश्यू कल्चर आनी पॉली हाऊस मॅनेजमेंटाचेर काम करतात. सिक्कीमांतल्या गँगटोक लागसार लागास्टल बांबू एंटरप्रायज टीम विशीं म्हायती मेळ्ळी. बांबू सावन हातमाग, अगरबत्ती, फर्निचर आनी इंटेरियर सजावटीच्यो वस्तू तयार करतात. इश्टानो, हांगा थोडीच उदाहरणां दिल्यात. देशांतल्या बांबू क्षेत्राच्या यशस्वीपणाची ही वळेरी खूब व्हड आसा. तुमकां सगळ्यांक हांव आवाहन करतां की ईशान्ये कडल्यान कांय बांबू उत्पादन नक्कीच विकते घेवचें. तुमी ते भेट म्हणूनय दिवंक शकतात. तुमच्या यत्नांक लागून बांबूची उत्पादनां तयार करपा खातीर घाम गाळपी लोकांचें मनोबल वाडटलें. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, ह्या नेटान बदलपी काळांत तंत्रगिन्यान आमच्या जिविताचो व्हड भाग जाला. आमच्या भूतकाळाक वर्तमाना कडेन जोडपी तंत्रगिन्यानाची अजापां आयज आमकां दिसतात. हालींच्या काळांत हे दिशेन एक घडणूक घडल्या, जाका लागून शिक्षणा कडेन संबंदीत आशिल्ले लोक आनी इतिहासांत आवड आशिल्ले लोक खूब खोशी जाल्यात. इश्टानो, फकत कांय दिसां आदीं भारतीय राष्ट्रीय अभिलेखागारान म्हळ्यार
नॅशनल आर्कायव्ज ऑफ इंडियान एका खाशेल्या पोर्टलाचेर एक वेगळो डेटाबेस शेअर केला. हे संस्थेन 20 कोटी परस चड मोलादीक दस्तावेज डिजिटल करून ते भौशीक केल्यात. हातूंतले कांय जाल्यार खूब रोचक आसात. 7व्या शेंकड्यांतली गिलिगीत हात बरपां भोजपत्राचेर बरयल्यात. हांगा तुमकां 8व्या शेंकड्यांतले श्री भुवालय हें एक रोचक पुस्तकूय पळोवपाक मेळटलें. संख्यांचेर आदारिल्लें हें पुस्तक ग्रीड स्वरुपांत आसा. तशेंच राणी लक्ष्मीबाई कडेन संबंदीत कांय महत्वाची पत्रां हांगा पळोवंक मेळटात. हातूंतल्यान 1857 वर्सा तांणी घेतिल्ले कांय निर्णय स्पश्ट जातात, जे तांचें शौर्य दाखयता. नेताजी सुभाष हांच्या पराक्रमाचे व्हड प्रशंसक आशिल्ल्यां खातीर नेताजींच्या जिविता कडेन आझाद हिंद फौज आनी तांच्या उलोवपा कडेन संबंदीत जायते दस्तावेज आसात. तशेंच पंडीत मदन मोहन मालवीयजी हांचे कडेन संबंदीत जायते दस्तावेज तुमकां मेळटले. हातूंत BHUची थापणूक आनी हिंदी साहित्य संमेलन हांचे कडेन संबंदीत महत्वाची म्हायती आसा. आमच्या संविधान सभे कडेन संबंदीत जायते खाशेले दस्तावेजूय हांगा उपलब्ध आसात. तुमी सगळ्यांनी www.abhilekh-patal.in हाचेर जरूर भेट दिवची अशें हांव मागतां. हाका लागून आमच्या इतिहासाचो एक अद्भुत अणभव तुमकां मेळटलो. इश्टानो, फकत कल्पना करात, तुमी संवसारांतल्या सगळ्यांत प्रतिभावान लोकां मदीं आसात. तुमचे मुखार गणिताचे खूब कठीण प्रस्न आसात. हे सोडोवपाक वेळ फकत 4.5 वरां, म्हळ्यार वेळ सामको उणो, आनी सर्त आंतरराष्ट्रीय आनी खूब कठीण आसा. अशे परिस्थितींत भिवप सामकें स्वाभावीक. पूण ह्या परिस्थितींत आमच्या चलयांनी अजापा केली. ह्या म्हयन्याचे सुरवेक फ्रांसांतल्या बोर्दो शारांत युरोपियन गर्ल्स मॅथमॅटिकल ऑलिम्पियाड आयोजीत केल्ली. गणितांतली सखोल आवड आशिल्ल्या शालेय चलयां खातीर ही व्हड सर्त आशिल्ली. संवसारांतली ही एक मानाची सर्त. आमच्या चलयांनी ह्या ऑलिम्पियाडांतली आतां मेरेनची सगळ्यांत बरी कामगिरी केली. ह्या प्रतिभावान पंगडाचो म्हाका खूब अभिमान दिसता. हातूंत मुंबयच्या श्रेया मुंदडा, तिरुवनंतपुरमच्या संजना चाको, चेन्नईच्या शिवानी भरतकुमार आनी कोलकाताच्या श्रीमोई बेरा हांचो आस्पाव आशिल्लो. हातूंत आमचो पंगड संवसारांत 6व्या क्रमांकाचेर आशिल्लो. श्रेयान भांगरा पदक जिखून इतिहास रचलो. संजनान रुप्या पदक आनी शिवानीन कांस्य पदक जिखून नामना मेळयली. इश्टानो, ह्या ऑलिम्पियाडा खातीर भारतांतली निवड प्रक्रिया खूब कठीण आसा. तातूंत जायत्या टप्प्यांची निवड प्रक्रिया आसता. हातूंत प्रादेशीक, राज्य आनी राष्ट्रीय पावंड्यार कठीण आव्हानां पुराय करचीं पडटात. हाचे उपरांत सगळ्यांत बरी कामगिरी करपी विद्यार्थी 1 म्हयन्याच्या गणित प्रशिक्षण शिबिरांत सामील जातात. टाटा इन्स्टिट्यूट ऑफ फंडामेंटल रिसर्चच्या होमी भाभा सेंटर फॉर सायन्स एज्युकेशनांत हें शिबीर आयोजीत जाता. ह्या शिबिराचे निमाणें पंगड निवड चांचणी आसता. हातूंत भारतीय पंगडाची निवड फकत कामगिरीच्या आदाराचेर जाता. इश्टानो, दर वर्सा देशभरांतले सुमार 6 लाख विद्यार्थी ह्या गणित ऑलिम्पियड कार्यावळींत वांटो घेतात. काळा प्रमाण हो आंकडो सतत वाडत आसा. म्हळ्यार ऑलिम्पियडाची ही संस्कृताय देशांतल्या चलयां मदीं चड लोकप्रिय जायत आसा. तांकां आदार दिल्ल्या खातीर ह्या हुशार धुवांच्या आवय बापायची हांव तुस्त करतां. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, आमच्या देशांत सध्या एक बरीच महत्वाची मोहीम चलता, जाची म्हायती दर एका भारतीयाक महत्वाची आसा. ही आसा जनगणना मोहीम. संवसारांतली सगळ्यांत व्हडली जनगणना. इश्टानो, जे आदीं अशे प्रक्रियेंतल्यान गेल्यात, हे खेपे तांचो जनगणनेचो अणभव वेगळो जावपाचो आसा. जनगणना 2027 डिजिटल केल्या. सगळी म्हायती थेट डिजिटल माध्यमांत नोंद जावपाक लागल्या. घराघरांनी वचपी कर्मचाऱ्यां कडेन मोबायल ॲप आसा. ते तुमचे कडेन उलयतले आनी तातूंत म्हायती नोंद करतले. इश्टानो, हे खेपे तुमी जनगणनेंत वांटो घेवपूय सोंपें जालां. तुमी तुमची म्हायती स्वताय नोंद करपाक शकतात.
कर्मचारी येवच्या 15 दिसां आदीं तुमकां ही सुविधा सुरू जातली. तुमी तुमच्या वेळा प्रमाण माहिती भरूंक शकतात. जेन्ना तुमची प्रक्रिया पुराय जाता तेन्ना तुमकां एक खाशेलो आयडी मेळटलो. हो आयडी तुमच्या मोबायलाचेर वा ईमेलाचेर येता. उपरांत कर्मचारी तुमच्या घरांत येतात तेन्ना हो आयडी दाखोवन तुमी म्हायती निश्चिंत करूंक शकतात. हाका लागून परतून म्हायती दिवपाची गरज ना. तशेंच वेळ वाटावता आनी प्रक्रिया सोपी जाता. इश्टानो, ज्या राज्यांनी स्वताची गणना करपाचें काम पुराय जालां थंय घरांची वळेरी करपाचें काम गणना कर्मचाऱ्यांनी सुरू केलां. आतां मेरेन सुमार 1,20,00,000 कुटुंबांच्या घरांची वळेरी करपाचें काम पुराय जालां. इश्टानो, देशाची जनगणना फकत सरकारी काम न्हय. ही जापसालदारकी आमच्या सगळ्यांची. तुमचो सहभाग खूब म्हत्वाचो. तुमी दिल्ली म्हायती पुरायपणान सुरक्षीत उरता. ती गुप्त दवरतात. ती डिजिटल सुरक्षा वरवीं सुरक्षीत उरता. येयात आमी सगळे एकठांय येवन हे प्रक्रियेंत वांटो घेवया. जनगणना 2027 यशस्वी करुया. इश्टानो, आमच्या देशांत खावपा पिवपाची परंपरा फकत रुचीपुरती मर्यादीत ना. हे परंपरेचो एक मनोरंजक भाग म्हळ्यार भारताचें चीज. कांय दिसां आदीं हांवें ट्वीट वरवीं एक म्हायती शेअर केल्ली. ब्राझिलांत जाल्ले एके आंतरराष्ट्रीय चीज सर्तींत 2 भारतीय चीज ब्रँडांक प्रतिश्ठीत पुरस्कार मेळ्ळ्यात. ह्या यशाचेर सोशल मिडियाचेरूय व्हड प्रमाणांत चर्चा जाली. भारतांतल्या चीजांच्या वरायटीचेरूय चर्चा करपाक जाय अशें जायत्या जाणांनी सांगलें. इश्टानो, भारताच्या दूद क्षेत्रांत खूब व्हड बदल जायत आसात. ह्या क्षेत्रांत मोल वाडोवपाक लागून आमच्या पारंपारीक रुचीक एक नवी वळख मेळ्ळ्या. आयज भारतीय चीजाक संवसारभर आपली सुवात मेळपाक लागल्या. नाश्ता आसूं, दनपारचें जेवण आसूं वा रातचें जेवण आसूं, भारतीय चव संवसारभरच्या थाळ्यांनी पावपाक लागल्या. जम्मू काश्मीरचे कलारी चिजाकच पळयात. ताका काश्मीराचो मोजरेला म्हणटात. गुज्जर बकरवाल समाजांतले लोक पिळग्या सावन ते तयार करून खातात. सिक्कीम, अरुणाचल प्रदेश आनी लडाख हांगा छुरपी खूब फामाद आसा. दोंगराचें सादेपण आनी नाजूकपण ताचे रुचींतूय जाणवता. ह्या चिजाची खाशेली गजाल म्हळ्यार याकाचे दुदापासून ते तयार करतात. इश्टानो, महाराष्ट्र आनी गुजरातांत टोपलिनू पनीर हाका सुरती चीज अशेंय म्हणटात. ताची वेगळीच वळख आसा. हांगा थोडींच नांवां घेतल्यात, पूण हो रुचीचो संवसार आमच्या देशांत खूब व्हड आसा. आयज हे परंपरेक नवे बळगे मेळपाक लागला. ह्या क्षेत्रांत जायत्यो भारतीय कंपनी गुंतवणूक करतात. आधुनीक तंत्रगिन्यान येत आसा. बरें पॅकेजींग जाता आनी आमची उत्पादनां संवसारीक मानकां प्रमाण मुखार वचत आसतात. हाचो परिणाम म्हळ्यार भारतीय चीज आतां देशाच्यो शिमो हुंपून संवसारांतल्या बाजारपेठांनी आनी रेस्टॉरंटांनी पावपाक लागला. आयज आमी लोकल ते ग्लोबल हाची गजाल करतात. तातूंत भारतीय चीजाची देख आमकां फुडाराची दिशा दाखयता. भारतीय चव, भारताची परंपरा आनी भारताचो दर्जो संवसारांतल्या लोकांक एक नवो अणभव दितलो आनी भारता कडेनूय नवो संबंद निर्माण करतलो अशें म्हाका दिसता. म्हज्या प्रिय देशवासियांनो, ह्या म्हयन्यांत देशांतल्या जायत्या वाठारांनी नव्या वर्सा सयत जायते उत्सव मनयले. कांय दिसांनी 9 मे दिसा आमी 25 बैशाख ह्या निमतान गुरुदेव टागोर हांची जयंती मनयतले. गुरुदेव एक बहुआयामी व्यक्तिमत्व आशिल्ले. ते फकत एक व्हड लेखक आनी विचारवंत न्हय. तांणी जायत्या नामनेच्या संस्थांकूय आकार दिलो. लोकां खातीर कायमस्वरुपी रोजगार तशेंच गांवाचें कल्याण करपी उद्देग धंद्यांच्या फाटबळांत गुरुदेव टागोर आशिल्ले. तांच्या रवींद्र संगीताचो प्रभाव संवसारभर अजुनूय आसा. शांतीनिकेतनाच्यो भेटी म्हजे खातीर अविस्मरणीय आशिल्ल्यो. ही तीच संस्था जी तांणी पुराय समर्पणान सांबाळिल्ली आनी व्हड केली. परत एक फावट तांकां म्हजी नम्र श्रद्धांजली. इश्टानो, मे म्हयनो आमकां 1857 वर्साच्या पयल्या स्वातंत्र्य संघर्षाची याद करून दिता.
लोकांमदी देशभक्तीची भावना जागृत केल्ल्या आवय भुयेच्या सगळ्या धाडसी विरांक हांव नमन करतां. शाळेंतल्या भुरग्यांचो हो सुटयेचो काळ. तांणी सुटयेचो पुराय आनंद घेवचो आनी कितें तरी नवें शिकपाचो यत्न करचो अशें हांव तांकां सांगतां. ह्या गरमेच्या हंगामांत तुमी सगळ्यांनी तुमचे भलायकेची पुराय जतनाय घेवची. फुडल्या म्हयन्यांत परत मेळुया कांय नवे विशय घेवन देशवासियांच्या कांय नव्या यशा सयत. खूब खूब धन्यवाद.